तरी तो तेका ते मायनर भुरगें तेका हाड म्हणटा अरेस्ट करपाचो आसा तेका त्या भुरग्याक कळटा तुवें सांगूंक जाय बाय तूं भिवो नाका तेका आमी अरेस्ट करया तेका कितें करया तुवें त्या भुरग्याक साथ दिवंक सांगूंक जाय काल तेणे भर दिसा उजडे म्हज्या चेडवाच्या हातीक घालून गोल पिनून तेका हें केलें फाल्यां सकाळीं म्हज्या चेडवाक तो उखलून व्हरोंक शकता न्हू का मागीर हात वयर करतले म्हाजे चेडूं म्हाका ना जातलें न्हू आनी आयज ना गावलो फाल्यां ना गावलो जाल्यार म्हणजे गावलो कोमो तेका धापून दवरलो न्ही कोम्याक जर धापून दिलो तर दिसता फाल्यां आमकां। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर दलित समाजातल्या लोकांच्या अधिकारा खातीर वावुरताले मात तांच्याच जयंती दिसा खाजने पेडणे वाठारांत एक लज्जास्पद घटना घडली। एका मनशान एक ल्हान चली दुकानार वता आसतना ताका आडायलें, ताच्या हाताक धरलें, ताच्या कपड्यांचो कॉलर पिनलो, त्याच प्रमाण जाती वयल्यान अपमानास्पद उलोवन मारपाची धमकी दिली असो आरोप पीडित चलयेच्या आवयन केला। या घटने उपरांत ताणी पुलिसांत वचून कागाळ नोंद करपाचो प्रयत्न केल्यार तांची कागाळ नोंद करपाक पुलिसांनी बरोच वेळ काडलो। फावो तसो पुलिसांचो प्रतिसाद मेळना म्हण त्या पीडित चलयेची घरची आनी हेर गांवांतले लोक कागाळ करतात। ह्याच खातीर सगळे स्थायिक संतापले आनी पेडणे पुलीस स्टेशनार तांणी धडक दिली। संशयीत मनशाचेर ताबडतोब कारवाय जावची म्हण लोकांची मागणी आशिल्ली। मजगती जमिल्ले लोक बरोच वेळ थंय आडावन उरले। आज हात धरला, फाल्यां आपल्या चलयेक उखलून व्हेले जाल्यार आपूण कितें करतले असो प्रश्न त्या चलयेची आवय करता। तर ह्या सगळ्या घटना उपरांत पेडणे पुलिसांनी संशयिता विरोधात FIR नोंद केल्या। आम्ही सगळे गप्पा 20 मिनिटं दिली आम्ही 20 मिनिटं रावली लोक पहिले अजून सांगले ना कोण शिकले जातात आपला पास व्हायला अपयता तो अडाणी पण अपयता काय तर त्याचे वेगवेगळे स्टेटमेंट घेतो ते काल संध्याकाळी बोलायला ते काल सकाळी बोलायला वेगवेगळे त्याचे स्टेटमेंट घेतो म्हणजे त्याला वेगवेगळे प्रश्न देऊन त्याचे स्टेटमेंट बदलून हे त्याच्यासारखे ह्या करून फुड्यान तेजे ते बरयलेले आसा जाल्यार तो कितें सांगता व्हडलो सर तेका हाड फुड्यान बरयलेले आवय सांगता तरी तो तेका ते मायनर भुरगें तेका हाड म्हणटा वयल्यान आनी तेका विचारता तो तुका कितें कितें करपाचें तेका अरेस्ट करपाचो आसा तेका त्या भुरग्याक कळटा तुवें सांगूंक जाय बाय तूं भिवो नाका तेका आमी अरेस्ट करया तेका कितें करया तुवें त्या भुरग्याक साथ दिवंक सांगूंक जायो ह्यो तेका विचारता कितें करपाचें तुका अरेस्ट करूंक जाय काय विचारता त्या भुरग्याक। काल 6:30 मॅटर 7:30 हांगा येयले आणि अजून पर्यंत एक्यूज कित्याक मेळना इतकी पुलीस यंत्रणा कमकुवत आसत काय आमकां प्रश्न पडटा आणि कमकुवत जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी सांगची आमची यंत्रणा कमकुवत आहात तुम्ही कितें ते कळयात तुम्ही कितें ते करात म्हणून सांगपाचें हेंच्यांनी लिपोवन दवरला आसतलो तेका न्हू जाल्ला जाले हरशी लिपोवन दवरलाच जाला न्हू इतको सपोर्ट करता इतको फेवरान बोलता तेच्या म्हणजे बरोबरच आहा तुमचा जो मेरेन आमी जर आयज बोललो जाल्यार तो तसोच म्हणटलो आतां हेजो विचारला जाल्यार तो घालतात काय तरी आमकां म्हणजे तेका तेज्या ऑफिसान आमी येवन तांकां सांगपाचें म्हणजे चार चौग जाण शिकलेले तेका तेज्या ऑफिसान येवन तेका बोलावंक जाय म्हणजे काय ते डिस्कशन करूंक जाय ते काहीतरी म्हणजे आमी हे आमच्या फुड्यान तो क्लियर कट सांगू शकना बाबा त्या भुरग्याच्या फेवरान आपूण हांवें म्हणून सांगना अरे आमी इल्लू कितें आमकां न्याय जावं जाल्यार आमी हे तेज्या ऑफिसान वचून हे करपाचें फाल्यां ना गावलो परवा तरी गावतलो खंय लिपोवन रावतलो काल तेणे भर दिसा उजडे म्हज्या चेडवाच्या हातीक घालून गोल पिनून तेका हें केलें फाल्यां सकाळीं म्हज्या चेडवाक तो उखलून व्हरोंक शकता न्हू मागीर कोण जबाबदार घेतलो मागीर हे केस करतले आनी मागीर सोदतले तेका का मागीर हात वयर करतले म्हाजे चेडूं म्हाका ना जातलें न्हू आनी आयज ना गावलो फाल्यां ना गावलो जाल्यार म्हणजे गावलो कोमो तेका धापून दवरलो न्ही
कोम्याक जर धापून दिलं तर दिसता फाल्यां आमकां हो काय येणे आता खंय दवरला तो आमकां खबर ना. नॅस पण कळटा न्हू आणि ह्यांच्या जर- तरी आहा म्हणून जर सर ह्या साहेबांक मेळना न्हू तर खाज्ञा खंय आसात न्हू तेका आमी काडटा मागीर कोयते निसकटून जायना म्हणून सांगून तांकां फक्त तेणी आमकां बरोवन सांगनी दिवनी, एका खंय तो बाबा मेळना तो. आमच्याकडे ताका सोदूंक जायना मागीर ताका आमी हाडून तेंच्या फुड्यान दवरता तो खंय पाताळान पसून गेला न्हू थिचून उकलून हाडटा आनी फक्त तेंच्यानी जायना आमी बरोवन दिवनी आमकां. फक्त बरोवन दिया म्हणून आणि आयज तो रात पसून तर येयना न्हू जाल्यार पळय आणि आमी आमी वयची वयची ना ना खंय वयची कित्याक ना. हांव पळय काल वोगी रावले सकाळी वोगी रावले आज दनपार पसून वोगी रावले 24 वरां तेंच्यांनी सांगलेली म्हाका 24 वरां वोगी रावले 24 वरां सोंपली तशी म्हाजी सगळीं जाणां येयली बायलां दादले सगळीं जाणां येयले आतां वोगी रावपाचें ना कित्याक फाल्यां तो ह्याच तिडकीन फाल्यां चेडवाक म्हाज्या थंयसर उखलून व्हरात जाल्यार कितें करतल्यार 2 वरां भितर तो भितर आसतलो खंयसरूय आसो ट्रेस करून हाडटले आसले इतकी इंटेलिजन्स पुलिसां कडेन आसा तो ट्रेस जायना हांगा थंय आयज ना जाल्यार फाल्यां ना जाल्यार परवां ह्यो गजाल ह्यो आन्सरांनी पुलिसां कडल्यान एक्सपेक्ट आमी करूं शकना कितेंय गजाली घडल्यो जाल्यार पुलीस स्टेशनूच पयले स्टेप आसा हांगा वचून तो ऑफेन्स नोंद करप आनी पुलिसांची कर्तव्य आसा की तांच्यांनी ताचेर एक्शन घेवप हाच्या वयल्यान अशें दिसता की महिलांचेर अत्याचार जाता आनी पुलीस सुशेगाद आसात भितर PI सांगता तो तसो करचो ना म्हणून तो भाव दिसता तेचो असो स्टेटमेंट PI करता आमी सगळे आशिल्ले हांव जर फट उलयता जाल्यार सतीश आसा बाकी सगळे आसात तो तसो करचो ना ह्यान फुडें ताका 41 दिता आनी आमी हें करता म्हणून 41चो प्रश्न ना तो तसो करचो ना म्हणजे तुका कशें कळ्ळें आणि जाती वयल्यान तेणी अपशब्द उलयले तेचे कितें तो तसो करचो ना म्हणजे तुका कशें कळ्ळें तेका आपय आनी ताजी हमी तूं कसो दिताय तो तसो करचो ना म्हणून आनी तेणें केलें जाल्यार मागीर रिस्पॉन्सिबल कोण PI आमी PIचेर कंप्लेंट फायल करपाची PIन तेजी हमी घेतली आयज रस्त्यार त्या चेडवाची गाडी हाडून तेणें असो हें केलो फाल्यां सकाळी त्या वाड्याचेर आनी चेडवां आसात आमची तेजेरूय करतलो तो राती 7 आमी 7:30 ती बायल आपणाच्या भुरग्याक घेवन हांगा येयले 12:30 मेरेन कंप्लेंट घेवपाक फाटी फुडें करतात हांव 12:30 येयला कन्सर्न PSI कडेन उलयला हांव की तशें जर प्रोविजन आसात की सगळ्यांनी बरोवनूच कंप्लेंट दिवपाक जाय जाल्यार म्हाका सांग हांव बरोवन हाडून दिता तुका पण कित्या खातीर घेना तूं ते आतां तेच सांगू शकता न्ही कंप्लेंट बरोवन घेतले एकाक 7:30 ते 1 मेडिकलाक व्हेले मेडिकलाक जावन 1 वर लागतले 7:30 ते 8:30 धर 9 धर 9 उपरांत 1 मेरेनचो गॅप 10, 11, 12, 1 4 वरां हांगाच सगळीं आसात पयलीं PI आयलो मागीर गेलो PI सो असो ह्यो प्रकार कित्या खातीर हो अत्याचार अन्याय पुलिसां कडल्यानूच आमचेर आतां जाता असो दिसता आमकां म्हाका दिसता तुमी पळय तुमी स्टेटमेंट हो PIचो सांगता न्हू शिकलेले ना म्हणा म्हाका दिसता PIची तुमी सुद्दां डिग्री जाल्यार चड बरें आतां म्हाका दिसता आमच्यान डॉक्टर आसत PIच्या परस शिकलेले आसतले हांगा आमच्यान पूण हे PIक तरी निदान सोबा ना हे उलोवपाक तुज्या कडेन एक रायट आसा तूं एक पुलीस अधिकारी तूं एक PI तूं एक न्याय दिवंक जाय आनी राती आमी सुद्दां आसा राती हे आमकां जेन्ना कळ्ळें तेन्ना राती पासून पुलीस स्टेशन तर आयज पर्यंत आसा आनी हांगा इतलो न्हू म्हाका दिसता हे आमचो तो पेडण्याचो इमले आसा न्हू आमदार तेणी सुद्दां एक्चुली सहकार्य करूंक जाय तेजें तें कर्तव्य आनी तेजे परत पुलिशेचे आनी पुलिशेच्या तोंडान हे शब्द इतके तरी येवपाक जायनच आसलेले पूण म्हाका दिसता PIन काडूंक जायना आनी पुलिशान हे वचत ते आमदार अख्ख्या गोंयच्या पुलीस स्टेशनार आनी एससी समाजाचो जो मॅटर येयलो न्हू जाल्यार हांगा चिरडलो जाता हेज्या शेमान चडान चड ह्या घेवंक जाय